Actually, this is a prototype method. In the real times, everywhere in the industry. And in motor, difference of other in passenger सायंटिफिक आउटलूक आमच्या भुरग्यांमध्ये एक निर्माण जावपाक जाय, तांकां आवड निर्माण जावपाक जाय, आनी तातूंतल्यान इनोवेशन जावपाक जाय, तातूंतल्यान इन्व्हेन्शन जावपाक जाय, तातूंतल्यान रिसर्च जावपाक जाय आनी मॉडेल्स येवपाक जाय. सो ताजे खातीर म्हाका दिसता की स्टॅम इलेक्ट्रॉनिक्स इज अ ड्रीम बिग थिंक बिग हो कॉन्सेप्ट घेवन ते वतात आनी तातूंत भितर आमच्या रोबोटिक्स आसता, स्टॅम इलेक्ट्रॉनिक्स आसतात. आमी हातूंत भितर इन्क्युबेटर आसा जे नवे स्टार्ट करता आसतना इन्क्युबेटेक्स वर्क स्टेशन्स तातूंत भितर अशे अनेक तरेचे मॉडेल डेव्हलप केल्ले आसा, प्रोटोटायप डेव्हलप केल्ले आसा. आनी लुकिंग एट दॅट दी स्टुडंट्स आर इन्स्पायर्ड, मोटिवेटेड टू गो इन फॉर न्यू रिसर्च. वट एवर दे डू, they will be given spares, they will be given devices, they will be given those components with which they can derive and make their own model wherein some output will come. What to do, how to do, and what to produce. So these are the three concepts. Like तांकां खबर आसा की what to do म्हणून एक सांगले, how to do हे तांणी हें करपाक जाय. What to do, walk questions tanga. What to do is an assignment for them. What to do is a practical for them. How to do, they have to apply their knowledge. They have to gain the experience. They have to learn the PCBs. They have to learn the circuits. They will be given a capacitors or switches, everything what is available. So it all depends on how efficiently they handle all the components and then get the network of all these circuits and give a fantastic results wherein they save the energy or they transform the energy other than from one form to another energy. So these are the things that we keep on developing, saving the energy, saving the efficiency, bringing the precision and bringing the accuracy. So all things are happening, and as the science advances आमकां आमचे भितर चड आनी चड एफिशियन्सी येता. आनी आमचे जे प्रोटोटायप्स आसा, आमचे जे कंपोनंट्स आसा, दे आर गेटिंग स्मॉलर एंड स्मॉलर विथ हाय प्रिसिजन, हाय एक्युरसी एंड हाय एफिशियन्सी विथ म्हणजे ताची सायज बारीक जाता पूण ताची एफिशियन्सी खूब मोठ्यान जाता. So these are the inventions that we do normally. So I congratulate and compliment ITI काकोडा आसतले, विनय बाब आसतले, विनोद आसतले, आज आमचे मदीं काकोडकराचे मॅनेजमेंट आयिल्लो प्रदीप बाबा आयिल्ले आसात, आनी ऑल the instructors and principals, they have come and they have brought this. So म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्यांनी एक सायन्स म्हणजे तो एक डॉक्टर आसा आनी तातूंतल्यान सायन्स डेव्हलप जावपा खातीर आमचे फिजिक्स आसतले जावं बाकीच्यो ज्यो गजाली आसात तातूंतल्यान मॅक्झिमम आउटपूट डिरायव कशें करप आनी त्या भुरग्यांक सायंटिफीक आउटलूक कसो दिवप, इंट्रस्ट कसो करप, मोटिवेट कसो करप, तांकां इन्स्पिरेशन कशें मेळप, हें जावपाक जाय.